कशें आहाय तुम सगलीं? सोचमोता तुम सगलीं बरो आसचो म्हूण. तो रे दिसा आमगे रेसिपी कशी दिसताय तुमकां? आज सगल्यांगे फेवरेट सारकी रेसिपी गायल्या. फूल चोयाय तुमी आनी तुमी ट्राय केलें ना जाल्यार. आनी तुमी कितें कोताय तें आमकां कमेंट्सां सांगाय. आनी ही गोंयकारांगेली सारकी फेवरेट डीश. कितें गॅस कोराय? पोक चेरीसा सॉसेजीस ही सगल्यांनी फेवरेट. ती तुमी घराको ट्राय कोराय. म्हाका खबर आसा सगळ्यां फेवरेट म्हूण ताका लागून तुमची बारा रेसिपी शेअर केल्या. कोण केली ना न्हू ती रेसिपी जाल्यार ती रेसिपी तुमी ट्राय कोराय आनी कमेंट्सां म्हाका सांगाय कशी दिसली ती. आनी व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक कोराय, फ्रेंड्सां बारा शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब कोराय. बाय फ्रेंड्स. यूट्यूब फॅमिली कशी आहाय तुमी सगलीं? सजमोता तुमी सगलीं आहाय म्हूण बरी आनी आमी आहाय बरी. आयज आमी सद्या जेवणाक सॉसेजीस आनी पोटेटो घालून रेसिपी करता. ती आमी कितको कोताय न्हू ती हांव तुमचे बरोबर शेअर कोता. हांवें चोय व्हडली चेरीज घेयली, ती व्हडली आसताय ती हाडून 10 चेरीज घेयल्याय, 3 पियाव घेयल्याय, 2 जित्ती मिरसांग घेयल्याय, 2 टोमाट घेयल्याय, 3 बटाट घेयल्याय, ते सोलपा जाय बटाट धुवन दवरल्याय, हाफ टेबल स्पून मीठ घेयला, हाफ टेबल स्पून जीर घेयला आनी हाफ टेबल स्पून हळदी पीठ घेयला आनी हाचें थोडें उदक घेयला. आमी कितको कोताय न्हू ती रेसिपी हांव तुमचे बरोबर शेअर कोता. आतां पयलें चेरीज धुवन दवरल्याय आनी चेरीज म्हळ्यार सगळ्यांनी सारकी फेवरेट. आनी दुकरां मास नासता म्हणटे आमगे क्रिस्तांवांगे फेस्त सोबना. सोल्याचे आतां पियाव आनी तो कातोता आनी तो क्युब्सान कातोता, मोठो कातोता. तुमकां जाय जाल्यार लांबूय कातरूं जाता, कितें करून कातरूं जाता. क्युब्सान कातोता. सारकी सिंपल रेसिपी ती. तुमकां जाय जाय ती विनेगर देखून घालपाक जाता, सो हांवें घेयलें ना विनेगर. आनी जितले मिरसांग गायना आसा तुमच्या सुकी मिरसांग देवून घालून करूंक जाता. पियाव कातलो आनी आतां ह्यो मिरसांग आहाय न्हू त्यो कट कोता, त्यो लांबू कट कोता. त्यो हिंगा दवरता सायड. आनी आतां हेचे टमाट घेयल्याय न्हू ती कट कोता, ती क्युबांनी कट कोता. तेज भितर बी आहाय त्यो काडटा हांव. अशें करून मोट्याले क्युब्स कोता. तुमी कितको कोताय तें आमकां शेअर करूया आं तुमगे रेसिपी. एक एकले डिफरंट आसत न्हू. टमाटे कातून जाली. गेलो हाय न्हू ते सोलीत आतां.
सगळें तिनूय सोलिता आनी मागीर मेळटा तुमकां जालें. आनी आतां तेंचे क्यूब्स करता मोटे करता आनी ते उदकां घालून दवरता कित्याक ना उदकां घायना जाल्यार काळी जाताय न्हू तेका लागून उदकां घालूंक पडटा. आनी हांव तेल बी कांय यूज करना तेल घायना जाय ते बटाट कातून उदकां घालून दवरलें क्यूब्स. आनी आतां हेची रेसिपी करता एक कढाई दवरला तितून हांव पियाव घालता मिरसांग घायल्या टोमाट घालता आनी तें उदक घेयलो थोडेंशें तें घालता उदक घालता शिजयता पयलीं बटाट घालता सगळें एक बारा घालून दवरता शिजोवंक. आतां हल्दी घालता हल्दी पीठ घालता जिरें आनी मीठ घालता हें मातशें मिक्स करता आनी धाकून शिजयता ती चेरीस मागीर घालतलें पयलीं पयलीं मातशें शिजोवन घेता बटाटे पियाव बीन. शिजोलें आनी आतां तितून चेरीस घालता ती मातशी शिजयता चेरीस घाल. आतां दाखयता मातशें आमगेली सॉसेजीस जाली रेडी आनी बरी कोन्न जालें. आनी तूं मागीर टेस्ट कोन्न चोया आं तुमकां मीठ जाय तिखसाण आनी जाय कितें तें बरें जालें बरो कलरूय बरो येयला. थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस. आनी वीडियो लायक जाल्यार लायक करपा विसरो नाकाय आनी फ्रेंड्सां बरें शेअर कोराय आनी न्यू आहा ती सब्सक्राइब कोराय.